Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. बीजेपीने आणि मगोईनी मयेचो राजकीय फुडारी मिलिंद पिळगावकारान अपक्ष वेचणूक लढोवपाचें थारायलां. ताणें मया शांतादुर्गेक नाल्ल दवरून प्रचार सुरू केलो. कितलीं वर्सां जालीं मिलिंद पिळगावकार मया लोकांचीं कामां करता. बिरेस्तारा तो उमेदवारी अर्ज घालतलो. आयज आमची जी ग्रामदेवता कुलदेवता जी आसा श्री शांतादुर्गा देवी हांगा आमी आयज नाल्ल दवरून प्रचाराचो शुभारंभ जो आसा हो आयच्यान केल्लो आसा. परवा बिरेस्तारा आमी फॉर्म भरतले. घरोघरी जो प्रचार आसा आतां फुडले 7 दीस आमी प्रत्येक गांवांत ज्या ज्या आमचे 7 पंचायती येता त्या त्या गांवांत एक एक दीस वचोन श्रीफळ दवरून त्या त्या देवतांचो कौल घेतले. आनी जेन्ना आमकां आमचें चिन्ह एज अ इंडिपेंडंट मेळटलें तेज्या उपरांत आमचो मॅनिफेस्टो जो आसा हो रेडी आसा. ते चिन्ह सगळें तेजेर घालून प्रत्येक घरोघरी आमी तो मॅनिफेस्टो घेवन प्रत्येकांच्या दारांत वयतले. तो पर्यंत आमचें जें कार्य आसा रोज कॉर्नर बैठकी घेवपाचे. प्रत्येक दिसा आमच्यो कांय न्हू म्हटल्यार 4 ते 6 कॉर्नर बैठके चालू आसता. संपर्क अभियान जे कार्यकर्ते आसा जे लोक आसा हेंचे कडेन सगळ्यांक मेळप सातत्यान चालू आसा. आनी त्या आयच्यान तेजो कार्याची जी गती आसा ही वाडपाक आयच्यान सुरू जातली.